नमस्कार योकार. आयज आमी तुमच्या मुखार एक स्पेशल स्टोरी घेवन आयिल्ले आसात. मडगांवचे नामवंत बिझनेसमॅन भोमानेश चिराग बाब नायक आनी तशेंच काँग्रेसीचे फुडारी ते आयज म्युनिसिपल गार्डनांत उपोशणाक बशिल्ले आसात. जी म्युनिसिपल गार्डनांत 2 स्टोरी बिल्डींग प्रपोज केल्ली आसा ताच्या अगेन्स्ट ते उपोशणाक बशिल्ले आसात. ह्या संदर्भात आमी तांचे कडेन भासाभास करपाक आयल्या. तांचे कडच्यान ह्या विशया बद्दल आनीक म्हायती आमी जाणून घेवया. फर्स्ट थिंग इज हांव हांगा बसला हो एक पीसफूल प्रोटेस्ट. येस. हांव हांगा बोवाळ करपाक बसूना आनी हांगा हांव लोक एकठांय करपाक बसूना. हांव बसला फक्त मडगांवकारांक सांगपाक की अशें अळंग तरेन व्यापार चालू आसा. कोणाक सांगना आसतना, कोणाक कन्सल्ट करना आसतना 4 कोटीचो प्रकल्प हाजी गरज ना. मडगांवचें गार्डन हे सरकाराचो जागो जावं. हेवटेन फॉरेस्ट पळयता, हेवटेन म्युनिसिपालिटी. तुमी आतां करंट मेंटेनन्स पळया. कारंजी चलना हांगा जे पळय रातचे आनी आतां दिसाचे धंदे चलता पळय, तुका कल्पना जावची ना कितें चलता. ते सगळे जाणा, हे उलयना. हांगा कितें चलता गार्डनान, मायग्रंट धरून बाकीचे लोक नाका जाल्ले धंदे करपाक गार्डन यूज करतात. चोरयो करून चोरीचो माल हांगा लिपयतात. दुसरे दिसा स्टेशनार वचून हांगच्यान तो थंय व्हरून आपले खंय ते गांवांत वतात. हांगा बेबदेपणां, हांगा पाऱ्यार जे पळय लोक बसता, पुलीस काय करना हाजे खातीर. तूं एक मडगांवकार, एक भुरगो आज ह्या गार्डनान येवपाक भिता आनी हो प्रकल्प, ह्या प्रकल्पाची गरज ना. 2 स्टोरेड बिल्डींग 4 कोटीची कित्याक जाय हांगा? पयलीं पेंडींग मुद्दे आसा ते सॉल्व करा मरे. मडगांव बस स्टँड, पिकअप स्टँड, मल्टी स्टोरेड पार्किंग. आमकां पार्किंग जाय. मडगांव पयलीं सिवरेज, ट्रॅफिक, गार्बेज, पार्किंग इश्यूज आसा आनी हो कोणा जाय? कोणा सांगना आसतना तुमी करता. आनी ह्या गार्डनान रे तुमी बाकीच्यो गव्हर्मेंट बिल्डिंगो यूज करा मरे तुमकां जाय जाल्यार. हांगा तूं ओपन स्पेस, हो पळय ओपन स्पेस. ह्या गार्डनाक एक म्हत्व आसा. हे मडगांवचें गार्डन अशे तरेन आसा, सेंट्रल हाका एक बरें एक डायमेन्शनल व्हॅल्यू आसा. झाडां लाया मरे, बरें बरें करा. आनी हांगा तूं 2 स्टोरेड बिल्डींग काडटा म्हणल्यार कितें? हाजे फुडें आनी कितें जातलें? आनी फुडें अशे तरेन जातलें, लोकांक कांयच सांगना आसतना फुडें सरकार कितें कितें करत रावतलो. मडगांवच्या आमदाराची स्टायलूच ही. पयलींचें कांय करना आसतना फुडें फुडें कितें कितें प्रोपोज करत रावप, तें करना आसतना आनी प्रोपोज करप. आनी हें आमी करपा दिवचें ना. हाजेर विचार करपा लायतलो. म्हणजे तुम्ही म्हणटात एक तर मडगांवकारांक काळखान दवरतात 100%. आणि दुसरे प्रपोज करतात पूण ते करता मेरेन पावना. आतां हो ताणें करपाक, ताका बाकीच्या हातूर इंट्रस्ट ना. हें अळंग तरेन ताणें करपाक ठरयलां. बाकीचे तो प्रपोज करतलो, तो करचो ना. हें ताणें अळंग तरेन करून टेंडर पास करून हातान घेवपाक ठरयलां, जें आमी दिवचें ना. आनी ताका खबर आसा हें वेगळे तरेन अळंग तरेन जातलें आनी आमी हें करपाक दिवचें ना. तर हें मडगांवचें गार्डन जें आसा ताका आमच्या मडगांवकारांक खूब सेंटिमेंटल व्हॅल्यू आसा. आनी हांव क्लियरली स्पेसिफाय करपाक सोदतां की फक्त मडगांवकारांकूच न्हय, गोंयभर पसरिल्ल्या लोकांक जे केन्ना ना केन्ना मडगांवां आयिल्ले आसा, आपल्या भुरगेपणान हांगा गार्डनान आयिल्ले आसा, तांकांय त्यो यादी खूब आसतल्यो की पयलीं गार्डन कशें आसतालें आनी आज गार्डन हें कशें आसा. तर हातूंत भितर जर हांगचे कोण कावन्सिलर जर ह्या मुद्द्याचेर आवाज करनात, हाजो अर्थ असोच की बाबा तांकां तें इलेक्शनाक खूब म्हारग पडपाचें आसा. इतलें हांव तुमकां जाल्यार बरोवन दिवपाक शकता. कित्या खातीर जाल्यार जो कोण त्या कावन्सिलराचो वोटर आसतलो, त्या मनशाक सुद्दां हाजो सेंटिमेंटल व्हॅल्यू खंय ना खंय तरी आसतलोच. कित्याक मडगांव आमच्या गोंया भितर सेंटिमेंट म्हणटा ताका एक खूब म्हत्व आसा. इट इज नॉट लायक सम मेट्रोपोलियन सिटी वेरीन कोणाचें कांय पडून गेल्लें ना. आतां आज सरकार सगळ्यांक अशें करून दाखोवपाक सोदता की बाबा कोणाक कांय पडून गेल्लें ना, तूं कित्याक एकटो हें करता, चल बस ओगी म्हणून. पूण अशें सदां उठून चलपाचें ना. खंय ना खंय तरी आमकांय दिसता की बाबा आमी खंय तरी आवाज वयर करचो. कित्याक बिंग अ प्रोफेशनल म्हाकाय खूब जाणांनी विचारलें, आरे तुका कित्याक पडून गेलां असलें, तूं कित्याक बसता, लोक बाकीचे ना हें करपाक. तर हांवूय तांकां सांगपाक सोदतां की बाबा हें जें आमी कितें करता हांगा, इट इज नॉट फॉर आवर बेनिफीट. ते गार्डनान बिल्डींग आयली ना आयली पर्सनली म्हाका कांय हें जायना, म्हाका कांय लॉस जायना. बट जो आमचो सेंटिमेंटल व्हॅल्यू आसा, जाका लागून आमी मडगांवा खातीर ह्या जुळून आसा, सो तो खंय तरी आमकां खूब खूब वायट दिसता ह्या हाजेर हें करपाक. मडगांवां जें कितें चल्लां ताका कोणी तरी आवाज ताका वाचा फोडपा जाय आशिल्ली न्ही. आज ती चिराग
नायक हांणी फोडला हाजे खातीर हांव ताजें अभिनंदन करतां. हे मडगांवा भितर गुड्डी लसाव म्हणटा इतली चालू आसा सद्या की भितरली भितर कामां करप आनीक हातूंत भितर कोणाचो फायदो आसा कोणा तातूंतल्यान फायदो जाता हें कोणाक कांय कळना. मडगांव गार्डन जशें चिरागान म्हणलां हें लोकांचें मडगांवकारांचें आनीक त्या मडगांवकारांचेंच उरपाक जाय. ह्या गार्डना भितर पयलीं आमी आमचो विद्यार्थी चळवळी जेन्ना आशिल्ली आनी विद्यार्थी दशे आसतना तेन्ना आमी कित्येक दीस हांगा ह्या मडगांव गार्डना भितर काडलात. ह्याच जाग्याचेर हांगा हिस्टॉरीक हंगर स्ट्रायक एडमंड आंतावालो जाल्लो. जवळ जवळ 13 दिसाचो हंगर स्ट्रायक हांगा जाल्लो आनीक एक चळवळी लोकांचें बसपाचें स्थान बाकीच्या मडगांवकारांचें बसपाचें स्थान एक सांजे येवन सुसेगाद बसले एक पासय मारली सगळे सायडीच्यान भुरग्यां खातीर खेळपाचें स्थान म्हण ह्या मडगांव गार्डना कडेन पळयताले. Government is saying what? Maintain greenery. And the garden itself is a greenery. And how come this government is bringing the technical suggestions by putting a project here? I do not understand. In the garden, where publics come and sit, enjoy, and they go. So, I would like to know what is the meaning of garden? Is a garden is a greenery or it's a construction project of the people who have decided to put a project in this garden? So, this government should come out very clearly on this because today this garden is there, there's a greenery, people enjoy with this all environment, whatever is put it by this trees and all. चिराग बाब आणि एक आम्ही गजाल जाणात ते कांय म्हयन्या आदी एक मॉडेल मारगांव म्हणून एक प्लॅन मुखार आयलो लोकांनी ताजेर बोवाळूय केलो ताजेर तो रिव्हिजनाक म्हणून गेलो होय, पण परत ताजेर कांयच जालें ना. त्या प्लॅनाक अर्थ ना रे बाबा. एक प्रॉपर एक्युरेट कॉस्टिंगाचो एक प्रॉपर डिझायनाचो म्हणून एक प्लॅन आसता. तो कितें 3D ग्राफिक्स केले खंयचे इमोशन नाशिल्ले खंयचे बेंगलोरचे आनी भायले कन्सल्टंट हाडले जांकां एक मडगांवचे कांयच खबर ना तांकां एक कितें गुगल मॅपा वयले दाखयले आनी अशें तशें मनीस भोंवता हांगा कितें ग्रेनायट घाला थंय कितें केलां आनी बाय द वे आतां ह्या टेंडरान ज्या कारणा खातीर हांव बसला पळय तो हो प्रकल्प तातूंत हे मेंटेनन्साचें कांय ना हो सगळो गोबोर. आतां इवन जो पळय कितें तो सीपी थंय प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाक बसला कित्याक बसला आजूच कित्याक घेवपाक बसलो आनी तें कितें दाखयलां तें 3D ती भुरग्यांची चित्र ती ताका कांय एक्युरेसी ना ताका कांय स्वता ताका कांय खबर नासतलें. विचार ताका स्वता कितें खबर आसल्या विचार तो म्हणटा बाकी हे 4 कोटी सगळे मेंटेनन्साचो घाल म्हूण सांग टेंडराचेर लक्ष घाल आनी पळय म्हूण सांग. आनी GSIDC 2 स्टोरेड बिल्डींग ही एक खंय मिस्टेक जाला अशें सांगलां हें म्हज्या कानार पडलां. मिस्टेक जावपाक शकता रे विद्वान बसल्या मरे थंय GSIDCन म्हणल्यार लोकांक तुमी सामकें पिछां काडटा आनी समज जर अशें आमी लोकांक सांगपाक जर प्रयत्न करता तुमी मिस्टेक म्हणटा आनी फाल्यां तो आनी कितें आय एम टेलिंग यू हे सगळें मिसगायड आनी मिसलीड करपाचें आनी तांकां खबर आसा पब्लीक मेमरी शॉर्ट एक असो बोवाळ जालो हांव बसतलो हांव हो कंटिन्युअस प्रोसेस फॉलो करतलो. तांकां खबर आसा एक प्रेसा पयले 4 गोश्टी सांगल्यो लोकांक एक गोड गोड सांगले 12 तासांनी लोक विसरले आनी मागीर अळंग तरेन हें सगळें फुडें व्हेलें. हें तांकां खबर आसा ती सिस्टम ते फॉलो करतले पूण हांव हें सगळें लक्ष दिवन आतां फुडें मनार घेतलो. This garden from my young age, schooling days, was really beautiful, and that garden was, in addition, it was made by Aga Khan Trust. There were boards, I don't know if the boards are existing there or not. But now, suddenly this guy told me, a friend of mine, Montero, that we are going to have a building there, something. This place is a kind of lung for Margaon, you know. And many people I see every day going around here for a walk on the footpath. But now what happened? Now this thing, I don't know, konacha pada bhuk lagla thi to destroy this beautiful place and this beautiful environment. As it is, we don't have rain like I used to have during my younger days, schooling days. Now the rain is gone. No more rain because of trees. आता हो झाड आहा काय बरो झाड तो आमकां सावळी दिता. They don't know the importance of trees. All these leaders know, they only want money. ह्या लोकांच्या पोटाक भूक लागल्या आनी काय म्हणपाचें ना. चिराग बाब गोंयभर सद्याक आंदोलनां चल्ल्यात सरकाराच्या विरोधात आंदोलनां चल्ल्यात एवरी डे आमी पळयता एक नवें आंदोलन आनी प्रत्येक कारणाक प्रत्येक आंदोलना फाटल्यान एक विचार आसा. समज जर सरकार बऱ्या इमोशनान करता बरे तरेन करता कोण आंदोलनां करचो ना. फाल्यां हांव सांगता हांगा समज जर एक पार्किंगाचो इशू फाल्यां समज जर एक आनी कसलो बरे तरेचो इशू हांगा समज जर एक ते एक रिनोवेशन आनी वेगळे तरेन कितें करताले हांव कितें हांगा हें करूं
प्रोटेस्ट करचोच ना, करा. हांगा समज जर बस स्टँड दिता आमी प्रोटेस्ट करचे ना. प्रत्येक प्रोटेस्टा फाटल्यान एक कारण आसा, जे इमोशनली पटना, जे लोकल्सांक पटना, जे तुमी तकली वापरून वेगळेच तरेन अळंग तरेन करपाक सोदता, स्वताक हुशार समजून ते आमी करपाक दिवचे ना. मातशें तरी कितें दाखया, एक बाबा इमोशन्स दाखया, क्लॅरिटी दिया. थंय 1-2 मिनटां उलयले, एक 12 वरां काडली, 4 दिसांनी आनी कितें उलयले, सगळें पान पुसलें, कोत काबार. अशें आतां जावचें ना. चॅरपर्सनान रोखडीच एक प्रेस कॉन्फरन्स काडली आनी तातूंत भितर तो खूब गोश्टी फटीचो उलयलो. फटीची कित्या खातीर जाल्यार आमी शिकिल्ले सवरिल्ले लोक, आमकां टेंडर डॉक्युमेंट वाचपाक कळटा, तातूंत भितर कितें बरयल्लें आसा, ताची स्पेसिफिकेशन्स ही आमी सगळीं पळयल्लीं आसा. आनी ती सगळी पळोवन वी हॅव कम टू अ कन्क्लुजन की वॉट दे आर बिल्डींग इज अ 2 स्टोरी बिल्डींग. इट इज नॉट समथींग की बाबा अशें ते कितें व्हिडिओचेर दाखयलें, अशें हें केलें. इट इज टोटली मिसलिडींग. जो ताणें व्हिडिओ दाखयला आनी जो एक्चुअल डॉक्युमेंट आसा हातूंत जमीन आसमानाचो फरक आसा. इट इज नॉट वन एंड द सेम. आतां ताणें खंय खंय अशें अशें भोंवता तें दाखयलें, लोक फिरता तें दाखयलें. इट इज ऑल मिसलिडींग. आनी हांव मडगांवकारांक रिक्वेस्ट करता की बाबा असले मिसलिडींग हातूंत तांचेर कांयच कसलोच विश्वास करचो न्हय. असल्यांचेर विश्वास करप म्हणजे आमी आमच्या पांयार फातर मारून घेवप. कित्याक हाज्या पयलीं आमच्या चॅरपर्सनान आमकां अशेंच खूब मिसलीड केल्लें आसा. आमकां सांगिल्लें की 10 आनी 15% ट्रेड लायसन्साची फी वाडटली म्हणून. बट इन रियलिटी it was increased to 3 times and 5 times. There are people who are paying 5,000 rupees as trade license fees instead of 1,500 which they used to pay earlier. So अशें जेन्ना चॅरपर्सनान हें करून बॅक यू टर्न मारिल्लो आसा, हाव कॅन वी रिलाय ऑन हिम फॉर दीस पर्टिक्युलर इशू? अशीच फोटी मारतलो तो. आनी आमी मडगांवकार पिशे काय न्ही की परत परत ताचे ह्याच असल्याच टॅक्टिकाचेर बळी पडपाक. मडगांवा भितर इतली रेस्टॉरंट आसात की आनी एडिशनल रेस्टॉरंटाची गरज कोणाक ना. आसा तेच खूब जाण मूस मारता हे पळय. आनी आतां आसा ती रेस्टॉरंट गॅस ना म्हूण बंद पडला. ते पयलीं ओपन करपा खातीर तांकां गॅस दिवपा जाय पयलें. कितलीं रेस्टॉरंटां आज मडगांवांतलीं बंद आसात गॅस ना म्हण. सो तांकां पयलीं गॅस दियात. आनी म्हाका दिसना की मडगांवाक रेस्टॉरंटाची वानवा आसा आनी ती कमी आसा म्हण. सो ह्या एक प्रोजेक्टांतल्यान कोणा जर मलय खावपा जाय जाल्यार ताजे खातीर जर करता जर जायत जाल्यार उपकार करून मागता हो प्रोजेक्ट बंद करात. आनी हो जर बंद तुमी करना जर जायत जाल्यार डेफिनेटली मडगांवकार एकठांय जातले आनी हो प्रोजेक्ट बंद करतले. हातूंत म्हाका दुबाव ना. हांव मागता चिरागा कडेन की हाजी बरी अवेरनेस जाल्ली आसा. आज एक दिसा भितरच संपूर्ण गोंया भितर हो विशय पाविल्लो आसा. आनी म्हाका दिसना सरकाराक धाडस जातलें की अजून हो प्रोजेक्ट मुखार व्हरपा खातीर. आनी जर मुखार व्हरपाचो तांगे निर्णय जेन्ना आसतलो पळय तेन्ना आमी परतून येवया हांगा सगळे मडगांवकार म्हूण आनी बंद उडोवया. हांव अपील करता चिरागा कडेन. ऑलरेडी पावला हो विशय सगळ्या म्हऱ्यांक. तेन्ना ताणें समज जर ठरयलां की 24 तास आपूण करतलो ऑर 12 तास करतलो, ताजे नंतर ताणें उपोशण फाटीं घेवचें. आनी आमी सगळे जाण ताजे बरोबर आसतले ह्या लढ्या खातीर. खांदाक खांद लावन ह्या विशयाचेर आमी झगडया. चिराग बाब, निमणो प्रश्न विचारता कारण तुमकां त्रास करपाचे ना, तुमी हंगर स्ट्रायकाचेर बशिल्ले आसात. म्युन्सिपालिटी इलेक्शन लागीं पावला. खंय तरी सरकार किंवा जे सत्तेचेर आसात म्युन्सिपालिटीन ते इलेक्शना खातीर बाबा हो प्रमोट करपाक सोदतात का, अशें कितें दिसता तुमकां? हांव प्रमोट करपा अशें ना सत्तेर जे आसात पळय तांणी हो प्रोजेक्ट हाडला तो प्रमोट करपा अरे खातीर. हें तांकां सांगता हांवें करना काय तांकांच नेगेटीव वतलें. हो स्क्रॅप करा. हो स्क्रॅप केल्यार कितें म्हाका न्ही मडगांवकारांक बरें दिसतलें आनी तांकांच पॉझिटीव वतलें. करा बाबा, बरें करा. कोण प्रोटेस्ट करचो ना. हे सगळे ट्रॅफीक सिवरेज पळयलें जाल्यार तूं धांव मारतलो मडगांवच्यान. आज सिवरेजीची परिस्थिती ना. तुमी समज जर सगळें बरें करता म्हाका कितें हांगा बसपाक गरज आसा? करा तुमी, करा म्युन्सिपालिटी इलेक्शन जिका कितें जाय तें करा, बरें करा. ना जाल्यार आमी आड्ड्यो मारपा हांव फुडें सरतलो. मडगांव म्युन्सिपालिटीचो जो हो निर्णय आसा आशिल्ली बिल्डींग डेमोलिश करून थंय 2 स्टोरी नवीन बिल्डींग बांदपाचो, ह्या प्रोजेक्टाच्या अगेन्स्टांत आयज हांगा चिराग बाब नायक तशेंच वैभव बाब फोंडेकार उपोशणाक बशिल्ले आसात. आमी तांचे प्रतिक्रिया आयकल्यो, ह्या विशयान तांचे मनोगत आयकलें. तशेंच हांगा तांकां सपोर्ट करपाक आयिल्ल्या हेर मानेस्तांचे प्रतिक्रिया आमी आयकल्यो. अशेंच आनीकय विशय आमी तुमच्या मुखार घेवन येत रावतले. पळयत रावा दी वॉयस फॉर गोंय. The Voice for Coin.